आनी कोणाकू सांगो आतां आयक आय म्हणगे मोगा बाबून सारकीं थोडीं भुरगीं आतां पळय हांयें तेंकां खबर आसना मायफूट म्हणटाय तूं रोकडी जावं बायल बासू लंडना जावं हूंय आहाय बारीकशी नदर मरे बारीकशी म्हणगे उतरांची ना तुमी चॅटींग करताय तें चॅटींग करता हें कॅक उतर उलयतां सोदतात मोगा बाबयणां तूं तुमी चिंत नाय हांव कितें उलयतां न्ही तें सोत जाता जाय जाण टिकटॉकाचे येताय बायल्यां रावन चोयताय तेंगे घोव बाबडे ते कामां वयताय कोणानी खंय येताय जावं चेडवां बायलो जाय जाण तिंगेन उलयताय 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 हांवूय भायर रावन चोयता पूण हें भायर रावन पळय चोयताय न्ही तेंगे नदर दुसरे हेजी आसोता दुसरे हेजी आसोता मुगे नदर तेशें कोण आसना मुगे नदर तुजे दोळे ते दोळे आसोता आनी हे बायल्या रावन थोडे चोयताय ते कुडी आशा कोताय आवय तेगे बायल केसो दिसोता मात मेळ्या पुरो अशें कावणी गिळटाय अशें कावणी गिळ पुरो तुमगे कूडी ऑटोमॅटीक सुकोन वयता कारण तें दोळोय आनी तुमगे कूड तेका आपल्या जाय दिसोता आपल्या जाय दिसता त्या दोळ्यांक तुमकां खबर आसना आनी जाय ते जाण मागीर हे भाशेन गोणे बोणे कोताय कोणागेली बायल आपणा मेळपाक कोणागेली गर्लफ्रेंड आपणा मेळपाक हे भाशेन कोताय म्हाका बाबड्या पूण तुमचींत न्हय त्यो तुमकां कितें सांगता जायत ना तुमी लंडना शारां आहाय तुमी पयशे आहाय तुमचे कडेन सूख आहा तुमचे कडेन पूण तुमी कित कितें ब्लावज घालपाक इसरोताय पॅण्ट घाताय आनी विडियो कोताय पब्लिका मुखार डॅन्स कोताय मांय पांय गे बरी देख रितीन वाडले भुरगीं तुमी तुमी ब्लावज घालूंक इसरोताय पोंदा कितें आहा तें सगळ्यांक दाखयताय तें तुमी दाखयता कित्याक तें आख्खे संवसार लोक चोयता गो बायलां आनी तुमी आमकां दाखयताय कित्याक तुमकां लागून मागीर आवय मगे चेवडा एश जालें तेंच जालें तेंच तुमी पयलीं आबूज कोताय लोकां तुमी आबूज कोताय बेश्टे दादल्यांगे चेड्यांगे नदर तुमचे पोणा हे बिल्मा कोड आहाय तें मागीर तुमचे हार्ट घेताय मागीर आवय कोण हेणे हात लायलो कोण तेणे हात लायलो तेणे तुमी हात लावपा आख्खें ए टी एम तुमगे अगत धरताय कोणाच्यान पयशे काणरो जाता तेशें कोण तें ए टी एम पयलीं बंद करी ए टी एम तें फकत घोवा दाखोवपाचें घरा कडेन आख्ख्या संवसारा दाखोवप न्ही खाली काजार जायना कोणाक गेले घरा बी वचपाचें आख्ख्या संवसार भर लोकांक चोयलें आनी तें घोवान चोवपाचें कोणा नाका तो शो पीस थंय थंय उबो रावपाचें तो चयनू आस भागोवपाची घराको जेवणां मेजाची पळय प्लास्टिकाची प्लास्टीक आप केळीं पळय दवताय ते भाशेन तुमकां शो पीस जातले म्हाका बरें दिसना बर देख रितीन वाडलो भुरगीं न्हू हे भाशेन केशिकू न्हय आदीं आमी मोडे पॅण्ट जावं कितेंय घालिनासलें हांवें आमगे जांगडे लगाय बायल चयत काय चेवड चयत काय कोत्तालीं पूण तुमकां आतां कांय कळना पयशे सगळे पयशे पयशे जाताय तुमचे कडेन पूण आपणागे रेसिपी तुमी वाऱ्यार घालताय खूद वाऱ्यार घालताय तुमकां कोडी थोड्यांक कोण आसतले तुमचे कडेन कितें कुटुंबी मताय आसतले हाल दिसांनी कोण अमेरिका भायर गोवा केसो गाडी मारता आनी कितें करता कितें भोग दाखयता आनी कितें करता तुमगे ते विडियो मागीर एडिट करून आनी कोण वायरल करताय लज तुमकां लज तुमी ती इदें मारले मुरा न्ही कुटुंबीन आंबोडे म्हणटाय कुटुंबीन माताय पळय तेतून तुमी कोण आसलें तें कुटुंबीन माथ्या चडटा आनी माथ्या चड म्हणजे दोळे एद्या मोटे कोताय तुमी बॅटरी दिवे माकडांगे डांस नाचताय आं बरें दिसता आनी तुमी मांय पांय बी कांय म्हणा कित्याक मोडूकूय जायना मांय पांय मांय पांय रोडी भितर उडोवपा हांय घाल लंडना रूल तेसले हाय भुरगीं सारकी वाऱ्यार पडटाय कितू जाणां गे भुरगीं काय बरीं मोगान भर देख रितीन वाडताय आपणें मांय पांय गे नांव राखताय हेच्या कामा लागोन न्ही म्हाका काजार देखून जावपाक भिरांत जाता हे कामा लागोन काजारू नाका सिंगल जिवीत सारकें काजार जाल जाल्यार कोणा कडेन उलयलो बायल वॉर्निंग दिता
टायम जालो देव बरें करूं तुका काळ जालें आय लागी तुमकां आनी सदांकां हे भाशेन म्हाका मोग दियाय तुमगेलो आनी तुमगे मोगानू हेजे मुखार हांव फुडें येतलो आनी म्हाका जायते मॅसेजी येता हे व्हिडियोची जी पळय आतां नांव घेयल्ली न्हू तेंगेले मातशें तें आन्सर करपाक जाय तेंचें नांव घेयना हिंगा कारण ती म्हाका वॉट्सॅपाचे मॅसेजाचे मॅसेज धाडयता हांयें तें खबर ना कित काय चालता तें हिंगा हांयें ती कळटा तुमकां ताका लागून वयता तें नांव घेयना हांव तेंकां बाबडे खबर ना ती मातशी बिजी आसलोली तितून ताका लागून आनी कोण लंडन आसलो भुरगीं हांयें हे भाशेन उलयलें मू तुमी रागार जायनाका म्हाका जायें तुमगे मोगा भाव भयणां बरी भाशा आसलोली कित्याक तुमगेली दुसऱ्यागे भुरगीं हांयें तीं चोयताय तीं शिकताय आयज काल सगळ्यांगे भुरगीं मोबायल यूज कोताय मोबायलाचे चयता आवय हेणें केलें तेशें हांवूय कोतोलें हांयें केलें जाल्यार म्हाकाय जायते व्यूज येतले म्हाकाय जायते लायक्स येतले तुमकां लायक्स येतले तेशें कोन लायक्स येतले कारण तुमी आपणाक कूड दाखयताय तेचो कूड पळ दाखयताय न्हू तेचो आख्खो संवसारा लाखांनी व्यूज येताय लाखांनी व्यूज येताय व्यूजा लागून आपणागेली मर्याद विबाड नाकाय मर्याद गरजेची आनी मायन पायन ल्हानू आसता सा भुरग्यांचे दोळ धरपाक जाय तुमी तेंकां सारकें सोडटाय आयफोन मागले आयफोन दिले कितें मागत तें दिलें तुमी तेंचे दोळ धुना इदो आसा तरी दोळ धरपाक जाय तुमी दीस रात त्या मोबायलाचे दीस रात मोबायलाचे आनी ते टिकटॉक करपाक बिजी आसताय आनी मागीर भुरगीं वायट रस्त्यार पावली कोण हेणी ट्रस्ट सांगायले तेणें ट्रस्ट सांगायले कोताय तुमी तें सपा जायना स्वता तें उलयता हांव नायजेचे भाशेन जातले तुमी पिझा पिझा पळय म्हणटाय तेजे भाशेन जातले तो आयकलो पळय तुमी थिंगा बगर ना सिगरेट सिगरेटी पळना सिगरेटी पळना आयलँडार्सां म्हाका इम्पोर्टंट कॉल येता आयलँडार्सां ताका मातशें रिप्लाय कोता मागीर तुमी कितें कोता हां आज जाण मागता आयलँडाचे सांग देव बरें कर तुमकां थँक्यू वेरी मच आय लव यू